hockey. हे जे पळय एकदां म्हाका रवी बाब आमचे वतगीर म्हाका सुमंत म्हजे बरें आयलो आनी म्हणपाक लागलो, एक म्हणपाक बाबाच्या नांवान आमी ही एक तांची स्मारक करुया आनी सगळ्या लोकांची तशी इच्छा आसा म्हणून. रोखडेंच हांवें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक म्हणलें आनी तो म्हणपाक लागलो कर मुखार वच आमी हें करुया अशें म्हणून. आनी आज म्हाका सामको असो बरें दिसता की आज हें घडून आयलें म्हणून. जोगळेकार सर, आमी सगळ्या तांकां जोगळेकार सर म्हणटाले आनी तांचे म्हाका दिसता तुमकां सगळ्यांक खबर आसा करियर कशे तरेन सुरू जालो. शिक्षक ह्या शिक्षक हो तांचो करियर आशिल्लो आनी ताणें आपले करियराक पूर्णपणे भुरग्यां खातीर समाजा खातीर ते वावुरले. सदांच जे पळय कितें भुरग्यांक ताणें बरो मार्ग दाखयलो. कबड्डी आनी खो खो ह्यो दोन गोश्टी हाचे ते फावंडर हे आशिल्ले गोंयांत, जे पळय कबड्डी आनी खो खो जाले तातूंत. आनीक लेजीम हो तांचो एक दुसरो एक सामको हे आशिल्लो. आनीक कळकळीन प्रत्येक भुरग्याक सांगताले की खंयचो तरी स्पोर्ट आपल्या आंगाक तुमी आत्मसात करात म्हणून, खंयचो तरी स्पोर्ट दवरात. कित्याक स्पोर्ट्स मेक्स अ पर्सन डिफरंट. एक ताजी वेगळी पर्सनेलिटी तयार जाता, एक वेगळो विचार करपाचो पर्स्पेक्टीव ताच्या आंगाक तयार जाता. आनी त्या खातीर ताका इतली कळकळ आशिल्ली प्रत्येक भुरग्याच्या म्हऱ्यांत वचून, तांच्या पेरंट्सां म्हऱ्यांत वचून ते कन्विन्स करताले की ना ताका स्पोर्ट्सांक भाग घेवपाक लायात. शिक्षणाचे तांकां खूब आशिल्लें. बरे पैकी बरोवपी रेगुलर लोकमतांक खंयच्याय ज्वलंत विशयाचेर तो हें घेवन ते बरोवपी आशिल्ले. आनी आज तांच्या नांवाचेर हें स्मारक आमी किंवा एक मार्ग तांच्या नांवान करतात हाचो म्हाका अभिमान दिसता. आनी हांव मनापसून आमचे ऑनरेबल TCP मिनिस्टराचे आभार मानता की तांणी हें रोखडेंच आमचें उतर झेलून हें करून दाखयलें म्हणून. तुमी गोंयांत थोडेच पॉलिटिकल एक्टिविस्ट इमर्जंसीच्या वेळार जेलान पडिल्ले आनी तातूंत जोगळेकर सर म्हणटा तो एक आशिल्लो. सो मल्टीफेसेटेड मनीस, जो एक रायटर, जो एक स्पोर्ट्स ऑर्गनायजर, जो एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, ज्यांनी बायलांक स्पोर्ट्स फिल्डाचेर पयलीं हाडली. म्हणल्यार आज आमी वुमन एम्पावरमेंटाच्यो खूब वस्तू आयकतात. बायलो म्हणटा त्यो कोण येत नाशिल्ले. ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स म्हणटा तो जो पुश दिलो खो खो कबड्डी लेजीम बीन. हांव जेन्ना भुरगो मनशान जेणें एक गोंयाक डायरेक्शन दिलें, आज समाज जो खंयच्या खंय पावला, कित्याक बरे टिचर समाजान ना. बरे टिचर जर आशिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता समाजाकूय बरें वळण मेळपाचें. म्हाका दिसता हो रस्तो शूड बी अ ट्रिब्यूट एन अ वे फॉरवर्ड टू गेट बेटर पिपल एन बरे लोक जे समाजाक एक न्यायी दितात आनी वळणूय दितात, एक बरें डायरेक्शन दितात. आज तांच्या नांवान जेन्ना आमी रस्तो करतात, बायलेक फॅमिलीक सगळ्यांक आमी नमस्कार करतात आनी ताजी मेमरी फुडें व्हरपा खातीर हें कितें करूंक जाय ताजेरूय जर विचार आसा जाल्यार तोय आमी फुडें व्हरपाक तयार आसा. आमी आज जोगळेकरान जी तांची विचारधारा आशिल्ली त्या लोकां बरोबर आमी एक सरकार केल्लो आसा. सो ते लोकांनी बी तांकां विसरूंक ना, कोणे कोणाक विसरूंक ना. आनी वी वील टेक दीस फॉरवर्ड द लेगसी ऑफ नॅशनलिजम, द लेगसी ऑफ वॉट इज गूड फॉर गोवा. आनी अन्यायाचे बरोबर झगडपाचो जो तांचे भितर हें आशिल्लो. म्हाका राजू म्हणटालो की सगळीं कटिंगां जीं तांणी काडिल्लीं तीं तें पुस्तक करपाचें आसलें आनी ह्याच म्हयन्यान तांचें तें पुस्तक रिलीज जावपाचें आसलें. तें पुस्तकाचे हातूंत